साबारपुटी आमी भियेता तूं धाडटाय सोमी हांवें कितें उलयचें म्हाका कशें कळटा न्ही. पूण देवान विसलेल्याक देवूच उतरां घालता भाव भयणी. जेरेमियाच्या बुकांत अवस्वरी 1 वळू ऐका 4 पर्यंत साबारपुटी आमी भियेता सोम्या तुवें म्हाका धाडलाय ताजे सरशी हांव कितें उलयचें कशें उलयचें हांव नेना. पूण देवांगा कितें म्हणटा ऐका जेरेमिया चॅप्टर 1:4-6. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. पळया न्ही भाव भयणी तुका विसला तर तूं जल्मच्या पयलेंच विसला. आवयच्या कुसव्यांत आसतना तुका विसला. तुका पवित्र केला म्हणटा मात्र न्ही राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. पयलेंच नेमला भाव भयणीनो. हांव ह्या भावाची बायोग्राफी म्हळ्यार ताजें जिवन चरित्र हांव कालच बरें आयकोन आसलो. हांवें सांगलें न्ही भाऊ सतीश कुमार आज देवाचें उतर दिवन हजारांचो लोक पळयतना आमी सरकार आशिल्ल्यावर बघता. हांव तेंच आयकोन आसा पळोवन आसा ते गायनांत तूं कितें म्हणटात स्तुती गायनांतच चड वेळ म्हाका वेळ मेळटना. पूण ताची कितें म्हणटा जिनी आमी आयकली साक्स 12 वर्साच्या प्रायात ताका वायट संवय आशिल्ल्यो. पिवची संवय आसली सिगरेटीची संवय आसली. मात न्ही सिगरेट काणयो पयशे नासल्या वेळार कार्डांक केळोन कितें जुगारी केळोन पयशे पुरे संवय आसली. ताच्या आवयन ताका सांगलें देव सयत तुका बदलूंक शकचो ना म्हणून. तूं एक जल्म आलाय आमच्या कुटुंबाक एक कळंक म्हणून. देवाक सयत तुजे वरी बदलूंक जावचें ना म्हणलें तें उतार. तेज्या मतीन ताका कसलें आनी तांच्या गांवांत हे देवाचे उतार सुवार्ता प्रगट करचे. डोल आमच्या गांवांत आमकां बरें एसी हॉलांत बसूंक न्ही मिसां गांवांत तशें हळ्ळे न्ही ते वेतात डोल बडोवनंत ह्या डाफली म्हणटा आमी ते बडोवनंत देवाचे उतार थंय रुकामळान रस्त्या देगेर दिवन आसात. त्या एका देवाच्या सेवकान ताका भोवमान सांगतना आयकलें ताणें एकलो आसा तुजी जिणी बदलूंक शकता. अरे कोण आसा बा जेजू आसा तुजी जिणी बदलूंक शकता. ते आयकोन ताच्या फाटल्यान वचून तांचे आयकोन भावा भयणीनो ताची साक सांगता 12 वर्सांच्या प्रायार तो नाका जाल्लो कोणाकच पण देवाक जायत जाल्लो. देव ताका विसता 18 वर्सांच्या प्रायार तो देवाचे उतार दिवंक सुरू करता. ताज्यात हळ्ळ्यांनी आज 18 वर्सांत हांव आज सुमार ताजी प्राय एक 50 वर्सां सगळ्या संवसारार तो सुवार्ता प्रगट करना आसा. कालान ताजो एक व्हिडिओ पळयलो रशियांत ते म्हणटा रशियांत क्रिस्तांव ना म्हणून रशियांत तो वचून साऊथ कोरियांत तो वचून आनी कितलो दुसऱ्या जाका सगळ्या संवसारात ताणें देवाचे उतार दितना फास्टर म्हणटात न्ही देवाचे उतार दिवचे दुसऱ्या सेवाक सयत आज विजमीत पावल्यात. कित्याक देव जेन्ना विसता हांगा जेरेमायाक दिल्लें सुद्दां ताकाय दिलें म्हणटा तो. आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच हांवें तुका विसला. तूं जल्मोवच्या आदींच हांवें तुका पवित्र केला राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. पूण आतां जेरेमाया म्हणटा कितें म्हणटा पळया हांवें म्हळें आहा सर्वेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण विसलाय म्हणटाय राष्ट्रां खातीर नेमला म्हणटाय. हांव भुरगो म्हाका उलोवंक कळना. सरस्वती देव कितें म्हणालो पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणा नाका. जांचेशी हांव तुका धाडटा तांचेशी तुवें वचोंक जाय. जे हांव तुका फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय. गरजेचें कितें देव सांगता तें जे कितें देव फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय. हांगा जॉनाक देवान तेंच म्हळें तूं नेनेवेक वच आनी कितें म्हणालो जे सगळें हांव तुका सांगता तें त्या शहरांतल्या निवास्यांक प्रगट कर. देखून देवाच्या सेवकांनी सदांच हें मतीन दवरीचें भाव भयण. साबारपुटी आमी आमची चिंतनां आमची बोगनां आमची खुशी या आमची योजना मुखार दवरूंकच. ताजी खुशी जें कितें तो सांगूंक खुशी व्हरता